मंडळ जे दिता तेच रेटीन जो 5000 बुक आसता 5000च आमी तांकां सेल करता, ताजे वयर 1 रुपया कोण घेवचो ना। आनी हांव पब्लिका कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी तांचो डिमांड तुमी वाडोवचो न्ही, कारण जेन्ना घेता म्हणून कळटा तेन्नाच लोक वाडटा। हे जो कोण घेवपी आसा हेंची मिस्टेक आसा, तेणी मायज रेटीन लॉटरी घेवची न्ही। सांगे संगमपूर गणेशोत्सव मंडळाच्यो लॉटरी डबल रेटान विकल्यो वता असो खंय एक व्हिडिओ व्हायरल जाता। मात अशा खंयच्याच व्यक्ती कडल्यान कोणेन लॉटरी विकत घेवच्यो न्ही म्हूण जॉयंट सेक्रेटरी रुपेश नायक हांणी मागणी केल्या। कांय लोकां खातीर हे अशें करप म्हळ्यार वेवसाय जाला। म्हणटकच जर अशें कोणूय करतना लोकांच्या नजरेक आयलें जाल्यार ताची पुलिसेंत कागाळ करची म्हूण रुपेश नायक मागतात। त्याच प्रमाण मंडळाचें नांव पिड्यार करपाचोय हो प्रयत्न आशिल्ल्याचे ते दावो करता। आमी पळयतात की सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ म्हणटनी खंय तरी प्रत्येकाचें लक्ष आसा तें भक्तालें त्या मंडळाच्या प्रायजाचेर वयता। गेल्लीं 2 वर्सां जर पळयत जाल्यार फाटलीं वर्सां पळय संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जें आसा ज्या पद्दतीन प्रायजां दवरतात तीं प्रायजां आकर्शक ठरता। हितूंतल्यान ह्या वर्साक तुमी हें केल्लें आसा ती कॉन्ट्रॅक्ट बेज म्हणटा ती तुमी सोंपयलेली आसा, तुमी स्वता विकता। कशे पद्दतीन पोरूंय तुमी फ्लॅट हें केलो, 2 BHK 2 फ्लॅट हें केले, हे तुमी संकल्पना कित्या खातीर तुमकां दिसलें की फ्लॅट दवरपाक जाय म्हणून? उदय बाब, तुमकां सगळ्यांक पयलीं हांव नमस्कार म्हणटा आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगपाक सोदता की लास्ट 3 वर्सां आमी एक वेगळें अशें कितें तरी करपाचें ठरयलें। आमचे जे आतांचे अध्यक्ष आसा ॲडव्होकेट तुषार करमळकर आनी आमी सगळे, जेन्ना फाटले 2 वर्सां फाटीं हांव अध्यक्ष आशिल्लो, तेजे नंतर तुषार जालो, परत एकदां तुषार आतां सद्या अध्यक्ष आसा। आनी तुमी म्हटलें त्या प्रमाणे आमी फ्लॅट दवरप कित्याक दवरप हो एक संकल्पना। आमी 2 गोश्टी केल्ल्यो की एक फ्लॅट, फाटल्या वर्सा आमी फ्लॅट तशेंच कमर्शियल व्हेकल्स अशें आमी एक कॉम्बिनेशन केलें। कारण कोणाचो एम आसता जावं कोणाची इच्छा आसता की खंयचें घर जर मेळटा जाल्यार तें तितून बरे भशेन रावपाक शकता। तशेंच कोणा जर कमर्शियल दवरलेल्या कारणान आमचो कोणाचो बिजनेस तयार जाता, हे संकल्पनेन आनी आमी हे फ्लॅटाचे आयडिया आमच्या मतान येयल्यो। आमी फाटलेच एक व्हिडिओ पळयलो तुमगेलो सांगेच्या संदर्भाक आसा। सांगे गणेशोत्सव मंडळान ज्यो लॉटरी आवट जाल्ल्यो आसा त्यो खंय तरी ते म्हणटा ब्लॅकान विकतात आनी त्यो डबल टिबल रेटीन आसा, हेजेर तुगे क्लेरिफिकेशन जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून कितें आसा? पळय, आमी तो व्हिडिओ व्हायरल जाला, खूब कडेन पळयला, हांवें पळयला। सो एक्चुअली कितें आसा, आमी जे आमचो प्रोसिजर आसा ज्या प्रमाणे लोकांक गोंयभरचे लोक तुमकां खबर आसा पयर ज्या दिसा आमी लॉटरी सेल जालो त्या दिसा जवळ जवळ 2-2.5 किलोमिटराची लायन लागली आनी त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांक लॉटरी दिल्ल्यो। आनी हे लोक जे आसात आमी आमचे तरी प्रयत्न केला की सगळ्यांक एक बूक मेळचो, हे आमी प्रयत्न केला। आनी कालचो जो व्हिडिओ तुमी पयलो नोट केलो जाल्यार अशें आसतलें की तो व्हिडिओ म्हणटा की आपल्या एकच बूक आसा आपल्या कडेन आनी बूक ना, म्हणजे हेजेच मिनींग अशें आसा की तेणी खंय लायनी रावन 1-2 बूक काडले आसतले, कोणा आनी ताका फ्रेंडाक घेवन येवन 2 बूक काडले आसतले आनी तो आपल्यालो बिजनेस करता। हे लोक जे आसा बिजनेस करपा खातीर येता। एक्चुअली हे जो कोण घेवपी आसा हेंची मिस्टेक आसा, तेणी मायज रेटीन लॉटरी घेवची न्ही। कारण कितें मंडळ जें दिता तेच रेटीन जो 5000 बूक आसता 5000च आमी तांकां सेल करता, ताजे वयर 1 रुपया कोण घेवचो ना, हेची आमकां गॅरंटी आसा। आनी हांव पब्लिका कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी तांचो डिमांड तुमी वाडोवचो न्ही, कारण जेन्ना घेता म्हणून कळटा तेन्नाच लोक वाडटा। जर कमी जे 500 रुपयांनी कोण एक लॉटरी विकता जाल्यार तो अवश्य घेवची, ताजे वयर 1 रुपया घेवचो ना अशें आमी मंडळाचे वतीन आमी तुमकां विनंती करता। आनी कारण त्या लोकांचेर आमी कांय कंट्रोलूय दवरूंक शकना, कारण ते लायनी रावन घेवन गेल्ले आसा आनी ताजो खंय बल्क बुक्स आमी कोणाक दिल्ले ना सद्या तरी। अशें कितें आसा रुपेश बाब की तुमचें मंडळ जेन्ना इतलें काम करता, अशें फ्लॅट जेन्ना दवरता, 2 फ्लॅट दवरता 2 BHK, खंय तरी नांव पेड्डीर करपा लागून अशी हें घटना ज्यो आसा त्यो घडटा अशें दिसता तुका? ऑफकोर्स कशें आसता, जेन्ना खंयचीय गोश्ट बरी जाता तेन्ना कांय लोक आसता 5% खबर आसता, 5% सगळे जगाक अशेंच चल्लेलें आसा की 5% जे लोक आसा न्ही ते खंय वाट लावपाचेंच काम करता आनी तेंचो तो रोल आसा आनी तेंचे असले लोकांक लागूनच आमचो प्रोत्साहन वाडटा आनी आमी फुडें वचत रावता। कसो गेल्ले वर्साक आनी ह्या वर्साक कसो रिस्पॉन्स आसा तो लोकांक तुमकां मेळ्ळो आसा? गेल्ल्या वर्सा रिस्पॉन्स मेळ्ळोच, तेजे पेक्षा टिब्बलीन ह्या वर्सा आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा। म्हणजे अशें जाता की खूब उमेद जाता की आमी एक स्वप्न पळयल्लें 15 वर्सां फाटीं
हांव जावं कितें तुषार बाकीचे आमचे सुपरवायजर आसतले जावं गुरू आसतले सगळ्यांनी जावं आतांचो सेक्रेटरी लक्ष्मण आसतलो सगळे बाकी हांव नांव घेयन आनी नांव खूब जाण आसा आमची एक टीम आसा तेंची एक संकल्पना आशिल्ली की आमी खंय तरी एक बरें एक्चुअली सगळ्यांत ओल्डेस्ट सेकंड नंबराचें मंडळ आमी सो आयज आमी खंय तरी उंच वयचे आनी हेच संकल्पनेन आमी फुडें सरले आनी तें पूर्ण जाता आसतना खूब खूब मनाक सूख मेळटा आनी खुशी जाता. आतां तुमी म्हणल्यार टीम वर्क कशें आसपाक जाय कारण एकल्यान जर सांगलें दुसऱ्यान तें हा म्हणपाक किंवा ना म्हणपाक अशें कितें तुमचें जाल्लें की जेन्ना 2 BHK फ्लॅट दवरताले दुसफूस कितें जाली नाका अशें कितें तरी आसलें काय तुमी टीम वर्क म्हणून सगळ्यांनी एक काम केलें? पळय जेन्ना पयलीं आमी एक्चुली आमचे 2 फ्लॅट दवरपाचें अशें ठरलें तेन्ना सगळ्यांनी आमकां म्हणजे जी आमची टीम आशिल्ली तेणी सगळ्यांनी बरी आसा गोश्ट आनी आमी ती एकूच घेवन फुडें या आनी कोणाचें दुसफूस कांयच जालें ना आनी सगळ्यांनी एक होकार दिलो आनी आमी फुडें गेले. आमी पळयतात गेल्ल्या वर्सा तुमी लॉट जो आसलो लॉटरीचो तो कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्लो आनीक ह्या वर्साक तुमी स्वता हें केलां कित्याक आमी अशें आयकलां की तें पायकदेवा देवस्थानाक तुमी कितें तरी दिवपाचें आसा? एक्चुली कितें आसा पयलीं जेन्ना लॉटरी आमच्यो स्वप्न आशिल्ल्यो तेन्ना आमी टेंडर सिस्टम केल्ली कारण मंडळाचे जरी कार्यकर्ते एक 10 आतां कोण वावरतात अशें धरून चल माटवांक जे कमिटी आसा ती इतली जर लॉटरी काडून त्यो खपना तेन्ना ते टेंडराक दिवप सो टेंडरवालो तो बेर कितें आसा तो रिस्क तो घेता आनी तेका कितें तरी जोडटा अशी आमची संकल्पना पयलीं आशिल्ली पूण जेन्ना लास्ट इयर आमकां कळ्ळें की आमच्या हातान एक लॉटरी आमकां वचपाक शकता तेन्ना आमी एक डिसिजन घेतलें की हेजे फुडें टेंडर सिस्टम बंद करपाची आनी मंडळ आपूण जावन ते लॉटरी आपल्या कडेन दवरपाच्यो जेणे करून ताचो फायदो मंडळाक जातलो. तशेंच आयज आमचे कडेन जे पायकदेव समितीची कमिटी येयल्ली की तें देवूळ आमचें कंप्लीट करया अशी संकल्पना घेवन येयल्या तेन्ना आमी जनरल बॉडीक तो विशय मांडलो आनी सगळ्यांनी पास केलो आनी आतां आमी तें जें कितें आसा आमचे कंडिशन टर्म्स एंड कंडिशन जे आमचे CA आसा तेजे कडेन डिस्कस करतले आनी आमी तें अमावंट तांकां दिवपाचें अशें ठरयिल्लें आसा. नमस्कार. आमी पळयतात की चवथ लागीं पावले नंतर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जी आसा ती वेगवेगळे प्रायझीस जे आसात ती दवरतात आनी लोकां मदीं आकर्शण जें आसा तें निर्माण करता. आतां जर सावथ गोवाक जर येयले जाल्यार 2 मंडळां जीं आसा जी कितले वर्सांची मंडळ आसा आनीक आयज ती खंय तरी टॉप लेवलार गेल्ली आसा. एक आसा केपें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आनी दुसरें जर पळयत जाल्यार संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सांगे जी आसा हेंची प्रायज जर पळयत जाल्यार करोडांचे पावतात आनी आलिशान गाडयांचो हांगा एक सांठो आसता. हें जर पळयत जाल्यार पळयतात आमी की सांगेन किंवा की केपेची ज्यो लॉटरी आसल्यो तेंचे लायनी जवळ जवळ 3-4 किलोमिटर सुद्दां लांब गेल्ले आसा. सेम थिंग सांग्याचें सेम जाल्लें आसा. आतां सांग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार सांगे संगमपूर गणेशोत्सव मंडळ तुषार जो एडवोकेट तुषार करमळकर आसतलो किंवा प्रमोद आसतलो किंवा रुपेश आसतले अशें सगळे जे हें आसा टीम वर्क आसा ती टीम वर्क एक जाण काम करता आनी हितूंतल्यान तेंच्यांनी गेल्ल्या वर्सा 2 BHK सिंगल फ्लॅट दवरलो आनी ह्या वर्साक 2 BHK डबल 2 वेगळे वेगळे फर्स्ट सेकंड प्रायज दवरले आसा. म्हणटनीक सावथ गोवा बरोबर नॉर्थ गोवाचे कर्नाटकाचे किंवा आमी पळयतात कारवारचे सुद्दां लोक जे आसा कर्नाटका सिमेंतल्यान हांगा लॉटरी काडपा लायनी लागले आनी 3 किलोमिटर जी लायन आसली ती आसली. पूण हें जेन्ना करता आसतना लोकांचे जेन्ना जी हें पळयलो सपोर्ट पळयलो तेन्ना मंडळान सुद्दां चिंतलें की लास्ट लोकांक 5 तरी लॉटरी दिवपाक जाय म्हण आनी पयलीं एक बूक अशें करून दिलें आनीक दिता आसतना कोणाक चुकयलें ना. ह्या हितून भितर आतां पळयतात जे लॉटरी घेवन वयता किंवा 2 बूक 3 बूक जे घेवन वयता ते कित्याक वयता. एक बूक जेन्ना घेतलो तेन्ना आपल्या फ्रेंडा दवरता किंवा आपल्या नातेवाईका दवरता आनी ह्यो ज्यो लॉटरी ज्यो आसा त्यो बाजारपेठेक जर पळयत जाल्यार 5,000 लॉटरी बूक जो आसा तो 10,000 13,000 विकलो वयता आनी अशी जेन्ना करता लोकूय लॉटरी मेळना म्हण ते बूक घेता. पूण आमी जेन्ना मंडळाचे रुपेश जे नायक आसा जॉयंट सेक्रेटरी हेजे फुडें मुद्दम गेले आनी तेंची जे व्हिडिओ व्हायरल जाल्या त्या संदर्भात विचारले तेणी सांगलें आसा की अशी जेन्ना कोण लॉटरी विकता डबल रेटीन ट्रिबल रेटीन जेन्ना विकता तेन्ना त्यो कोणी घेवची न्हू आनी जर कोणाक दिसलें हें करता आसतना जाल्यार सरळ पुलीस तक्रार करची म्हण. आमी दुसरे हितूंतल्यान पळयतात की सगळेच कांय पुलीस कंप्लेन करपाक शकना तेन्ना पुलिसान सुद्दां हेजेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. अशी जर कोण विकता बाजारांनी जाल्यार तांकां रंगे हात धरपाक जाय आनी तेजे कडक कारवाय जावपाक जाय. आमी दुसरी कोणांतल्यान पळयत जाल्यार केपें आनी सांगे ही जी टॉप जोनी जी मंडळां आसा गणेशोत्सव मंडळां हेंचें नांव बदनाम करपाक लागून षडयंत्र हे जातात आनी हें एक षडयंत्र आसपाक शकता अशें रुपेशाचें जें आसा तें मत आसा. आनीक कोणीच मंडळाच्या वतीन तरी खंयचोच कोणाक लॉटरी बूक मायज पयशांनी गेलो ना. तो सरळ जे 5,000 5,000 विकलो आसा दिल्ले आसा आनीक हेजे जे भायर जे कोण विकता हेजे मंडळ कांयच करपाक शकता अशें तेणी सांगलें आसा. म्हणून ह्या वर्सा विविध कार्यक्रम जातले
जे 2 BHKचे 2 फर्स्ट आनी सेकंड प्रायज आसा ते सुद्दां कोणाक नशिबाना लागतले ह्याच हितूंतल्यान उद्देशान ही प्रायज दवरल्या किंवा आलिशान गाडी ज्यो आसा इलेक्ट्रीक ज्यो गाडी आसा ह्यो हेज्या खातीर दवरल्या की सामान लोकांक खंय तरी तेजो फायदो जावपाक जाय. आनीक परत एकदां तेणी सांगलें आसा आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान अशें कोण जर डबल टेबल रेटीन जर लॉटरी जर विकता सांगेच्यो जाल्यार अवश्य तेंचे पुलीस तक्रार करची. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.